राशल सिमेरियन आनी तशें ओल्ड गोवा आनी हिंगासूय वचपाक कितें एक्चुअली कितें ओके आमी सांताक्रूज वेदी सेवकाचो समूह आयज बाबार्ताची यात्रा कशी ह्या जाग्यांचेर गेल्या पिलार राशोल आतां राशोल आमी आसात मागीर सांकवाड आमी वेतोल्या आनी उपरांत शेवटाक ओल्ड गोवा वेतोले ही एक ल्हानशी बाबार्ताची यात्रा आमी घडोवन हाडल्या ह्या भुरग्यांक क्रिस्ती मन बाबार्तान सजमून घेवं ह्या जाग्यांचेर जायत्या भाग्यवंत मनशांनी आपली पावलां मारून आपलें जिवीत मोवसोरलां तर आमकांय जाय ह्या वेदी सेवकांनी ह्या जाग्यांनी वचून कितें तरी आपल्या आत्मीक जिवितान घेवन एक बरें क्रिस्ती जिवीत जेवं कारण हें जिवीत आमच्या सोर भोंवतणी आमी जियेता क्रिस्ताक आमी परगोडटा आनी वेदीची सेवा करता आसतना तांचो हेतू म्हणल्यार होच की मदीक देवाचे वेदीची सेवा करता आसतना देवाचें मोगान वाडप ही आमी तांकां वाट दिता आसतना सदांच आमी तांच्या बरेपणा पासून आमी वावरता होच जावन आसा आमचो हेतू सगळ्यांक देव बरो दीस आयज आमी चड खुशाल कित्याक आमी पळयता हांगासर भुरगीं आसात आनी ही भुरगीं जावन आसात आमच्या फिरगोजेची सांताक्रूज चर्च सांताक्रूज कालापूर ह्या फिरगोजींतल्यान ह्या भुरग्यांक आमी घेवन हांव आनी आमचो पातकूर फादर क्लॅरन्स आमची इंचार्ज सिस्टर वॉल्टर बॉयज वॉल्टर सर्वसाची इंचार्ज सिस्टर आनी सांगाता सगळीं आमी आयज पिलग्रिमेज आमी घडोवन हाडल्या कित्याक आमी सगळीं यात्रेकारां म्हणटा आसतना आमी आमच्या जिवितांत ह्या यात्रेंत आमी कशीं पावलां मारता ह्या भुरग्यांक ते समजून घेवंक आमी आपयल्या खेरीत भशेन आमी हे यात्रेंत भाग घेतना आमी पिलार पयले गेल्या कित्याक पिलार जावन आसा पाद आग्नेलाचो एक म्हत्वाचो जागो आनी हांगासर चड बरें देवस्थान जाता सो तांकां आमी थंय घेवन गेल्या आनी ताच्या उपरांत आमी राशोल सिमनारीन तांकां घेवन येल्या कित्याक राशोल सिमनारीन पाद आग्नेल आसलेलो आनी हांगासर तो एक स्पिरिच्युअल डिरेक्टर कसो तो सिमनारिस्तांक तो सदांच राखतालो आनी सांबाळटालो आनी तशेंच आमी पळयता एक हेतू म्हणल्यार हेच्या फाटल्यान आमी यात्रेकारां म्हणटा आसतना आमच्या DSCन जायते देव आपोवन उत्पन्न जावंक आमी ह्या भुरग्यांक सिमनारीक आमी घेवन आयल्या आनी सिमनरी चड आदली आनी जायते पाद्री हांगासर शिकल्यात सो हेच आमी तांकां सांगल्या की ह्याच म्हत्वान हें म्हत्व देव आपोवनाचें ते समजून घेवन ती देव आपोवण्याक आपलो उलो दिवंक हें तांच्या मनांत रिगूंक आमी हांगा हाडल्या आतां आमी थोड्याच वेळान आमी वेतोल्या सांकवाल भाग्यवंत जुजय वाजाच्या श्रायनांत थंयसरू आमी सांताची आमी तांकां वळख करून दिता आनी ताच्या उपरांत आमी ओल्ड गोवा आमी पळयता भाग्यवंत फ्रांसीस शाबेर ताच्या सुवातेर वचून ह्या सांताचोय आमी तांकां शिकोवन दिवन ह्या सांताचें जिवीत कशें आमच्या जिवितांत बदलनी नवसरणी हाडूंक जाता तें आमी शिकोवन आमची ही आयज पिलग्रिमेज वॉल्टर सर्वस पिलग्रिमेज आमी आखेर करतल्या आनी हाचो हेतू जावन आसा आमी पवित्रपणांत वाडोवंक आनी आमी क्रिस्तांव कशे देव आपोवण्याक आमी उलो दिवंक आनी देव आपोवणे आमी स्विकार करूंक आनी आमच्या भुरग्यांक उत्तेजन दिवंक आमी ही पिलग्रिमेज ही यात्रा आमी घडोवन हाडल्या तर हांव पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा आमच्या पाद्रिगाराक फादर रिचर्ड पिनेरो ताणें आमकां जायतो आदार दिला आनी तशेंच आमचो फादर मारियान आनी तशेंच आमचो पातकूर फादर क्लॅरन्स सिस्टर आनी सांताक्रूज फिरगोजीची सगळी आमची क्रिस्ती समुदायाची भाव भयणां आनी जायतो आमकां आदार दिला हांगा सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू